बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. Amen. धाड तुज्या आत्म्याक आणि सगळें नवें जावन येतलें. आनी संवसाराचें रूपूच तूं नवें कोत्तलोय. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुवें तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं बाबडताची काळजां मोना उजवाडायलीं आनी तांकां तुज्या जिविताची गुटाची ओळख दिली. त्या आत्म्याच्या उजवाडान कितें सारकें तें समजून घेवंक, ताची रूस धरूंक आनी त्याच मोगाच्या आत्म्याची बुजवण सदांच भोगूंक आमकां फावो कर. आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. Amen. दुखेचे विधान. म्हज्या देवा, हांव तुका सत मानतां, हांव तुजेर फाती येतां, सर्वय वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां, सगळ्या म्हज्या आत्म्यान, सगळ्या म्हज्या काळजान आनी सगळ्या म्हज्या बोळान. तूं सर्व बरो देव देखून आनी हांवें तुजो मोग करूंक फावो देखून हांव तुजो मोग करतां आनी तुज्या मोगा पासत म्हज्या अपराध्यांची काळजांतान दूख धरतां. म्हज्या पत्क्याची काकुळट कर. आमेन. पाप साहेबाच्या येवजणे पासत. आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवंक, तुजी खुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावंक. आमचो दिसपट ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितां, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालयांत पडून दी नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान बरी कृपेन बरयल्ले सर्वेस्वर तुजे थंय आसा. अस्तुऱ्यां मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदीं, आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. उद्गारीक मागणी. साहिबिनीक तुज्या आसरा खाल आमी रिक्तांव हे भाग्यवंती माये देवाचे बेपरवा तूं करिनाकाय आमच्या मागण्याची, आमच्या गरजांनी, पूण निवार आमकां सर्वय विघ्नांतली ही आनंदवती आनी भाग्यवंती अंकारी. शाश्वत आदाराचे माये तुजें नांवच घेतल्यार आमचें काळीज विस्वासान भरता. मोगाल माये, म्हाका मजत कर. हांवें सगळ्या म्हज्या काळजान म्हज्या देवाचो मोग आनी चाकरी करूंक. मोगाल माये, म्हाका मजत कर. हांवें केन्नाच मागण्याची बेपरवा करिना जावंक. मोगाल माये, म्हाका मजत कर. निर्मलपणाच्या पवित्र शेगुणार आड ताळल्यांनी. मोगाल माये, म्हाका मजत कर. हांव पातकान पडल्यार त्या निर्भागांतलो बेगीनच उठोवंक. मोगाल माये, म्हाका मजत कर. पातकाची संवय सोडून दिवंक हांवें सगळें बळान वावरूंक. मोगाल माये, म्हाका मजत कर. संवसाराच्या बुलोवण्यांक, खोट्या इश्टांक, पोजड्या पुस्तकांक आनी चलचित्रांक हांवें धीर घेवन पाठ करूंक आनी तांच्या कडसून पयस रावंक. मोगाल माये, म्हाका मदत कर. सबार पावटी आनी भक्तीपणान कुमसाराचो आनी कुमयांचो साक्रामेंत घेवन क्रिस्ती जिविताचे आनी म्हज्या बेसाचे कायदे पाळोवंक. मोगाल माये, म्हाका मदत कर. कश्टान अपराध्या मदें सोंसणीकायेन देवाचे कुशेर राजी जावंक. मोगाल माये, म्हाका मदत कर. पिडेंत आनी दुखेंत, दुर्बळकायेंत आनी आकांतांत. मोगाल माये, म्हाका मदत कर. मन बदलून देवाशी परतून हांवें दिसान दीस फाटी रावणो जावंक. मोगाल माये, म्हाका मदत कर. सदांच हांवें तुजो मोग आनी सेवा करूंक आनी तुजो आलाशिरो मागूंक. मोगाल माये, म्हाका मदत कर. हेरांक तुज्या मोगा सेवेचे आनी तुजो आदार मागचे वाटेर पावूंक. मोगाल माये, म्हाका मदत कर. मोर लागीं पावतोच हांव सासणांत भितर सरतां ते घडयेर. मोगाल माये, म्हाका मदत कर. म्हजी निमणी घडी पर्यान, हांवें निमणो सुस्कार सोडी पर्यान तूं म्हजी जतन कर. मोगाल माये, म्हाका मदत कर. आमचे पासून माग हे शाश्वत आदाराचे माये. क्रिस्तान बासायलां तें आमकां फावो जावच्याक. प्रार्थुया. सर पदवेदारांनी काकुचरा देवा, जाणें मनशा कोळाक आदार दिवच्या पासत निर्मिलाय आंवकार मारी जावंक आवय तुज्या एकल्यास पुताची दी. आमी तुका प्रार्थनांव तुज्या मागण्या वरवीं आमी पातकांचो असो वांटूंक आनी करूंक तुजी सेवा निर्मळ काळजांत त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन.
अर्गां दितात जायते जाण. ह्या 10 दिसाच्या नोवेना मध्ये तांकां बहुत उपकार मेळ्ळो, त्या देखून ती उपकार वावरतात. कोविड-19 जावन सुटका मेळ्ळ्या, बरेंपण भोगलां, त्या देखून देवाक अर्गां. कॅन्सर जावन पिडीत आसलेली व्यक्ती बरी जाल्या, त्या देखून अर्गां दिता. पाठीचें दूख बरी जाल्या म्हूण व्यक्ती अर्गां दिता. पॅरालिटीक स्ट्रोक जाल्लो, ती व्यक्ती बरी आसा, तिका बरेंपण आसा, त्या देखून अर्गां. भुरग्यांचें एक देणें मेळ्ळ्याक अर्गां दिता. आनी एका व्यक्तीक बरी काजाराची सरीक आयल्या, त्या देखून अर्गां. कोविडाचे सगळे रिपोर्ट्स नेगेटीव आयल्यात, त्या देखून अर्गां दितात. MRI रिपोर्ट सगळे बरे आयल्यात, त्या देखून अर्गां. घरांत आतां शांती, समाधान, सवस्काय आसा म्हूण अर्गां दितात. थोडे आंगवणे आसात. एक व्यक्ती आपली प्रॉपर्टी विक्रेक वेता म्हणून आशेता आनी ती बऱ्या भाशेन वसूंक जाय म्हूण तो विनंती करता. भुरग्यांच्या देण्या पासत एकान विनंती केल्या. काजारी वतपणांत आतां थोडेशे संकट आयल्यात, ते बेगीन सॉल्व जावच्या खातीर मागणी करूंक सांगलां. एका व्यक्तीच्या किडनींत फातर आसात, तर ताका तातूंतल्यान बरेंपण मेळोवंक जाय म्हूण तो निवेदन करता. आनी एक व्यक्ती ताचें इंटरनल ब्लिडींग आसा ब्रेनांत आनी लेफ्ट सायड पॅरलायज आसा, त्या व्यक्तीक बेगीनच्या बेगीन आदली भलायकी मेळोवन दी म्हूण आमी मागुया. एका व्यक्तीचें एनलार्ज प्रोस्टेट आसात, तशेंच ताका डायबिटीस, कोलेस्ट्रॉल आनी BP आसा. तातूंतल्यान सायबी मायच्या मध्यस्थीन ताका बरेंपण मेळच्या खातीर आमी मागुया. एक 21 वर्साचो व्यक्ती, ताच्या लंग्स प्रॉब्लम आसात आनी ताका कोविड-19 जालां, त्या देखून ताच्या पासत आमी मागुया. एक बायल मनीस क्रिटिकल कंडिशनांत आसा, ICUंत आसा, तिच्या पासून मागुया. एग्जामींत बरे मार्क्स मेळच्या खातीर जायते जाणांनी मागोवंक सांगलां, तांच्या पासून ती मागुया. कॅन्सर जावन पिडीत एकलो व्यक्ती सायबीण मांय कडेन मागता, ताका बरेंपण मेळच्या खातीर ताच्या पासून ती आमी मागुया. एका व्यक्तीचें प्रॉब्लम आसा, ताका मुतांत रगत येता, प्रॉब्लम्स कितें आसात पूण आनी कितें नेणा, ताच्या पासत आमी मागुया, ताका बरेंपण मेळच्याक. आनी एक व्यक्ती ह्या वेळार ताका डिप्रेशन आसा, ताका भिरांती आसा, त्या भिरांती जावन डिप्रेशन जावन सायबीण मान ताका आदार दिवच्या खातीर आमी मागुया. तशेंच आमच्यो आंगवण्यो आनी अर्गां आमी ह्या वक्तार दर्या मरयाच्या पांया लागीं आमकां आमची माई दितली आमी मागिल्लें म्हूण ह्या विश्वासान आमी हें नवें नातें करचें. नोवेनाची मागणी. शाश्वत आदारीचे माये, पळय म्हाका एका निर्भाग्या पातयाक तुज्या पांया लागीं. हांव प्रार्थना तुका आनी तुजेर दवरतां सगळो म्हजो विश्वास. एका कृतीचे माये चुरचुरे कर म्हजें. हांव आयकतां सगळ्यांनी तुका पाचरली. आश्रय आनी बरवाशा पातक्यांच्या जातोर म्हजो आसरो आनी म्हजो बरवासो. पाव म्हाका मोगा पासत जेजू क्रिस्ताचे. उगड तुजे हात म्हाका एका दुर्बळ फातक्याक, जो जियेता आनी आपल्याकूच भेटयता तुका तुजो सासणाचो चाकर कसो. हांव आशिर्वाद आनी अर्गांक देवा दितां. दिलो देखून म्हाका ताच्या काकुर्तेन हो विश्वास तुजे थंय खात्री जशें हांव सत मानता म्हज्या सासणाच्या सालावसांवाची. कोटा जायते फावटी आदी निर्भागी जावंक पडलो, कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना. हांव जाणो तुज्या मजतीन हांव जैत व्हरतलो. हांव जाणो तूं म्हाका मजत दितली म्हूण. जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयेवन. पूण भियेतां पातकाच्या ताळणांत तुजो आदार मागोना जायत म्हूण आनी इबाडून म्हूण म्हजो होतमो. हो तोरवर तो उपकार जो मागतां तुजे थंय, आनी हांव परतून मागतां तुजे लागीं. तुका दिसता त्या प्रमाणें कोण भाशणांनी केन्ना म्हाका तो मेळोवंक. ओदी करूंक एमकोडाच्या चपक्यांच्या वेळार
सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणूंक तुका हे माये आदार म्हाका दी. शाश्वत आदाराचे माये निर्विनाका हांवें सांडून म्हज्या देवाक. आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नुमानवरी कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुझे सवय आसा. वस्त्रांमध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नुमानवरी कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुझे सवय आसा. वस्त्रां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नुमानवरी कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुझे थंय आसा. वस्त्रांमध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. भाग्यवंती मारी आदार दी. अदृश्टांक सांपडलेल्यांक मजत कर अस्कोत काळजांच्या. माग परजे पासून ज्या सरांदी देवाच्या मनोऱ्यांची विनोद कर सगळ्यांक देवपा भेटलेल्या वस्तुऱ्यां पासत. फावो कर तुजो आदार सगळ्यांक जे मागता. तुजो सासणाचो आलाशिरो तुका केल्या आमचो आसरो. हे सायबिनी आदार दिनार गोरजांत आनी दुखी कोंतीनी. प्रार्थुया. हे सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिली माय मारयेक आमची माय करूंक. सदांच तयार आमकां आदार दिवंक. जी चाओ जपाच्या उपकाराक आमी मान दिता आनी मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावंक तिच्या मायपणाचो आळशिरो भोगूंक फावूंक सदां काळ. फळ तुजो सोडवणीचो तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. Pasun sorgani tu Jesu, pois mon corpa morcor oriam, cine costoriam, por mai stolata, or sola moi necha, sambal muso. Sognai pamboy langkau, sorgisas ng tusmogani, onot pasolaka. क्रिस्ता समी म्हज्या मोगाच्या भावांनी भयणीनो, हे 10 दिसाचें नवें मागणें आमी केलें आनी कालच आमी आनी एक फेस्त समारंभलें. सांत पेद्रू आनी सांत पावलाचें. हे व्हडले सांत इगर्ज मातेन आमकां दिल्यांत आनी हे सांत आमकां दाखोवन दितात कशें देवाची येवजण तांच्या जिवितांत ती परिपूर्ण जाली ती. सांत पेद्रू ताका जेजूची वळख ताच्या भावान करून दिली आनी ताच्या उपरांत सगळें सोडून तो जेजूच्या फाटलो धांव जालो. खारवी आसलो, चड शिकप नासलेलें आनी तरी ताका जेजून विंचून काडलें आनी आपूण तुज्या सांगात आसतलो आनी तुज्या पासत हांव जीव दितलो म्हूण ताणी भासवणी दिली. होच पेद्रू निमण्या वेळार हांव तुका वळखना म्हूण सांगूंक लागलो. जेन्ना जेजू क्रिस्ताक ताणें धरलो, जेजून ताचे कडेन पळयलें आनी 3 फावटी हाणें न्हयकारलेलो, हांव तुका वळखना. ते शब्द ताच्या मोतींत आयले आनी तो रडलो. क्रिस्ता सवय म्हज्या मोगाच्या भावांनी भयणीनो, आमच्या जिवितांत आमी तशेंच पळयता. जायत्या फावटी आमी जेजूक
नेगारता. पेद्रोन जेजूक नेगारलो. हांव वळखना म्हूण ताणें सांगलो, पूण तरी ताच्या मोतेंत एकच आसलेलें, तें म्हळ्यार हांव जेजूचो पाटलादार. आनी जेजून ताका बक्षणें दिलें. आनी मागीर आमी पळयता पवित्र आत्मे आयल्या उपरांत ताचें जिवीत तो बदलता आनी जेजूची सुवार्ता परगटूंक तो भायर सरता. सांत पावल ताच्या जिविता कडेन आमी पळयल्यार आमकां तशेंच दिसून येता. सांत पावलाक जेजूची ओळख नासलेली. तो क्रिस्तांवांच्या विरोध आसलेलो आनी दमस्कास वाटेर ताका जेजूचो अनुभव जालो. ताची दृश्टी गेली आनी ताच्या उपरांत ताका दृश्टी मेळ्ळ्या उपरांत परत तो जेजूक स्विकारता आनी म्हणटा, वय हांव तुजो पाटलादार जाता. हे दोन व्हडले सांत मोगाच्या भावांनी भयणीनो आमकां दाखोवन दितात की पातयांक एक विश्वास आसूंक जाय. देव आमकां बक्षिता म्हूण आमी पातयूंक जाय आनी आपल्यान जिवीत बदलूंक देवाची कृपा आमकां मेळटली म्हूण आमी आशा दवरूंक जाय. जो पर्यंत आमच्या ह्या जिवितांत असली आशा आमकां दिसना त्या वेळार आमी पातकांत पडोवनच वेताल्या. आमी सगळे मनीस आनी आमच्या मनशा स्वयं आमकां पातकी जिविताचे वाटेर व्हरून येता. पूण त्या वाटेंतल्यान म्हाका जर पयस वचूंक जाय आसल्यार म्हाका देवाची कृपा जाय. म्हज्याच सक्तेन हांव तें करूंक शकना. 3 वर्सां पेद्रू जेजूचा सांगात आसलेलो तरी तो पातकांत पडलो. जेजूक जी विजमितां ताणें पळयली, ताच्या सांगाता जिवंक वय हांव तुज्या सांगाता आसतलो आनी कोणेंय तुका नेगारलो जाल्यार हांव तुका केन्नाच नेगारनासलो म्हूण तांणी ताची उतरां जेजूकी सांगली. पूण मनशा स्वयं ताचें पातकांत पडलो. तरी पण बक्षणें मेळ्ळ्या उपरांत तो आपलें जिवीत बदलता. हे दोनी सांत मोगाच्या भावांनी भयणीनो रक्त साक्षी जाले. जेजू पासत ताणें आपलो प्राण दिलो, आपलो जीव दिलो. आनी अशें जो मनीस जेजू पासत वावुरता आनी जेजू पासत आपलें बलिदान दिवंक तो तयार आसता, तसल्यांक जेजूय कृपेन भरता. पातकी आमी वय आमी सदांच आमच्या जिवितांत पातो करता, पूण केन्नाय आमी निराश जावंक नजो. पावला भाशेन आनी पेद्रू भाशेन आमचे पातकी स्वयं आपणाव जेजूची कृपा आमकां मेळटली म्हूण ह्या विश्वासान आमी फुडें सरूंक जाय. ह्या संवसारांत आमी जियेता आसतना आमच्या वाटेर जायते कांटे येतात. पातकान आमी पडटा, पूण आमचो उद्देश आसूंक जाय जेजू. जेजू आमकां राखतलो, आमकां सांबाळटलो, आमकां परत आनीक फावटी ताचो आदार मेळटलो. आनी सायबीन माय आमच्या सवय आसा, ती आमकां केन्नाच निराश जावंक सोडिना. ती म्हणटा, म्हज्या पुतान तुमच्या पासत ताचें रगत कुरसारवार रोयलें. उठात, तुमी पातकान पडोवन रावनाकात, परत एकदां तुमचें मेट काडात आनी फुडें सरात. मोगाच्या भावांनी भयणीनो, आमी कितल्याय पातकांत आसूं जाल्यार आमी निराश जावं नजो. आनी एक अवकाश देव आमकां दिता, जेजू आमकां दिता. उठात, चला, फुडें सरात. जेन्ना हांव कुंभसाराक येता, म्हजी पातकां हांव कबूल करता आनी प्रायश्चित करता, रडटा म्हज्या पातकांत पासत, तेन्ना म्हज्या जिवितांत एक नवो उजवाड येतलो.
आज आमी मागुया खरेच भाशेन सांत पावल आनी सांत पेद्र भाशेन आमचें जिवीत आसूं. जेजू पासत आमी आमचो प्राण दिवंक तयार जावया. जेजूच्या वाटेर चलच्याक आमचो खुरीस खांद्यार घेवन फुडें सरूंक आमकां सकत दिवं दी म्हूण आमी मागुया. जेजू आमचें सोवें आसा, तो आमकां राखता, सांबाळटा आनी आमकां आदार दिता. अशा ह्या वेळार आमी आमचें जिवीत मांडून हाडटना मागुया देवा कडेन, वै सर्वेस्परा देवा, तुजें बेसांव आमचेर घाल आनी पेद्रू आनी पावल भाशेन आमचें जिवीत जावं दी. सदांच तुजी सुवार्ता परगटूंक तुजी कृपा आमकां मेळोवंक दी. ये भोव कोणवाळे ओंकार मारये, उगडास दवर की कोण तरी तुजो आसरो घेवंक धांवलोलो, तुजो आदार मागूंक आनी तुजी मदत सोडूंक गेलोलो. तुज्या हातांतलो आलाशिरो घेनासतना उरला म्हूण केन्नाच आयकूंक येवंक ना. ह्या बरवाशान रावन हांव तुज्या गोपान धांवून येतां. हे आंकवारीचे आंकवारी माये म्हजे, तुजे सोर्शें हांव येतां. हांव पातकी आनी दुखेस्त तुजे मुखार उबो रावतां. हे देवाचे पुताचे माये, म्हज्या मागण्याची बेपुरवण करूं नाका, पूण दया करून तें आयकून घे आनी फलादीक कोर. आमेन. पवित्र साक्रामेंता मुखार मागणें. एकाकूच सरा सोम्या जेजू क्रिस्ता, गणीत नासलेल्या काकुळतेन आनी शेवट नासलेल्या मोगान अचपांच्या अल्तरावयल्या साक्रामेंतांत न्हू रावलाय. सदांच आसूंक आमच्या मदें संवसार सोंपोपर्यंत. तुज्या दुळोप दयाळपणान आमचे मोती गिन्याना वयर तुजी सत्या चलय. तुज्या बळा मोगान आमकां शिगुणाची वाट तांकोवंक शिकय आनी तुज्या तर बळान सगळ्या कनिसांतांतली, आकांतांतली आनी पातकांतली आमकां निवार. ह्या वरवीं आमी सदांच येवंक तुजे थंय आनी तुजे सांगाता ह्या संवसारांत आनी उपरांत तुज्या महिमेवंत देवस्थानांत स्वर्गार बगूंक तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. पिडेवंतांक आशिर्वाद. आमचो आदार सोम्याच्या नांवार. ताणें स्वर्ग आनी संवसार रचला. सोम्या म्हजें मागणें आयक आनी म्हजें रुदान तुजेशी पावूं. सोमी आसून तुमचें थंय आनी तुमच्या आत्म्या थंय. प्रार्थुया. प्रार्थना तुका सोम्या देवा ह्या तुज्या भुरग्यांक फावो कर. सदांच बगूंक कुडीची भलायकी आनी मनाची शांती आनी आनंदवद आदारान भाग्यवंती सदांच आंवकार मोरयेचे ते निवारूंक ह्या काळाच्या खंतींतली आनी बगूंक पावूंक सासणाचें नादोस्वन क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सोमे जेजू क्रिस्त तुमचे मदें आसूंक, तुमकां राखोंक, तुमचे विशीं तुमकां बाळगूंक, तुमच्या मुखार वाट दाखोवंक, तुज्या फाटल्यान तुमची जतन करूंक, तुमचे वयर तुमचेर आशिर्वाद घालूंक. तुमचो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाती जियेता आनी राज करता सासणाच्या सासणाक. आमेन. शाश्वत आदाराच्या मायेच्या मागण्या वरवीं सर पदवेदार देवाचें बेसांव बापाचें, पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें तुमच्या वयर येवंक आनी सदां काळ दोगोंक. आमेन. Moi powieci kartał, duporwiacia dolioni, solesa swoda daraczy mali, sorportucia pajarabi, tudzie wejmin malom tu so, orong tucia surdu canto, credo santo scoldo tuce, mai tu castel power. Media voitia sacramenta, sorbot namaskar ko.
तुया. हे देवा ह्या जपाच्या साक्रामेंतान तुज्या कश्टांचो उगडास आमकां दवरलाय. निर्मी आमी मागता नमस्कार करूंक तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मेस्तेर. ह्या वरवीं आमी सदां काळ भोगूंक तुजो सोडवणीचो फळ तुजो जी येताय आनी रात चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. भागिवंत वा काणयो. सदोय जावन देव, सदोय जावन ताचें पवित्र नांव, सदोय जावन जेजू नीज देव आनी नीज मनीस, सदोय जावन जेजूचें नांव, सदोय जावन ताचें भोव पवित्र कालीस, सदोय जावन ताचें भोव आमोलीक रोगोत, सदोय जावन जेजू आल्तारा वयल्या भोव पवित्र साक्रामेंतान, सदोय जावन पवित्र आत्मो बुजवंडार, सदोय जावन देवाची व्हड माय भोव भागिवंत मारी, सदोय जावन तिचें पवित्र आनी निश्कलंक घर संभव, सदोय जावन तिचें अनोदवंत कुद्यात्म्या सयत स्वर्गार व्हरप, सदोय जावन मारयेचें नांव ती आंकवार आनी माय, सदोय जावन भागिवंत जुजे तिचो भोव निर्मोल पोती, सदोय जावन देव ताच्या दुतां आनी भक्तां थाय. My bomogal masunduri agar mata wadagi kota vir vichita mari pau mai pau pratawami mari pau tu pawangka mari pau tu pawangka pau surui usga kotini mari pau pratawami mari pau duki kotini pirestan polvoriani falha vistan cerus vada bola din sontos portu mari pau tu pawangka mari pau tu pawangka pau sorui usga kotini mari pau pratawami yagni kot pau madri tuina pop sai bagras portia amitanci por kungaitya sangatin suki sota mari pau tu pawangka mari pau tu pawangka pau sorui usga kotini mari pau pratawami mari pau angkot nastolia amci kalca angela langkai tuja de malasya prasambal by vitutya mari pau tu pawangka mari pau tu pawangka pau sorui usga kotini mari pau pratawami. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.